आज सारखी गडबड जाली. इतल्या सकाळचें उठोन सुद्दां 5 पयलीं उठोन सुद्दां म्हणजे कांयच जावना काम म्हजें आयज. जेवणाचें सुद्दां अजून जावना. आतां जाल्यार कित्याक आयज म्हणजे दोनूय करपाक जाय आमकां. वॅजूय आहा नॉन वॅजूय आहा. आयज हांव आई आनी मम्मी तिगाय जाणां आहा. पूण एकटी वॅज आहा आनी एकटी नॉन वॅज. म्हणजे सारकें केलें नुस्तें घेतलेलें आनी वॅजूय करपाक जाय म्हणून वॅजूय केलां. सो सिंपल जेवण म्हणजे हें केल्लें पळय. आज हांवें मुगाचें दाळ हें केल्ली. तितून गाजर बटाट बीट सगळें घालून न्हू बरें धबधबीत कशें केलां. हांगा कालोवपाक हें जालें. आनी हांगा इल्लीशी एकूच करेलाची चिली कशी केल्या बेश्टी ती तळशीत. हांगासर हें म्हाजें वॅज जेवण सिंपल जालें. आनी हांगासर बांगडे उतरोवन दवरला. हें करपाक जाय, हें फ्राय करपाक जाय. प्लस प्रावन्स क्लीन केला. ही मानशेची म्हणून अशें हें दिसता. सो ही म्हाका हेची कडी करता. मिरसांग बीन वांटून सगळें आहा. सो कडी करता, भेंडे बिंडे घालता आनी सुंगटाची कडी करता, बांगडे तळटा आनी शेवटाळे 2 आसले तेवूय काडटा. म्हणजे 2च उरलेले हांवें दवरलेले. सो मोठे शेवटाळे आहा सारके. हे पळय हे फूल अशें दवरला पळय कशें आहा पळय अशें. सो बरें गाबोळे बीन तशें हेजी हे कावर आतां मीठ मसालो बीन सगळें हें लायता. मिरची पावडर बीन सगळें लावन मॅरिनेट करून दवरता आनी फ्राय करता. हे आनी हे 2-4 घालता. चड नाका दोगांकूच ते नॉन वॅज आनी एकटेक वॅज. सो हे ऑलमोस्ट जालें म्हजें जेवता बिवता. तेज्या पयलीं बायक न्हाणोवपाक जाय. आयज कितें जालें शंकर गेला फ्रांसाच्या वांगडा बीन. सो एक्चुअली दीदी लंच शंकराच्या लंच टायमाक दीदी येतालें तेज्या वांगडा. सो दीदीक म्हटलें आयज तूं येवनाका आनी आयज आई आहा. सो आई म्हणाली आपुणूच न्हाणयता. सो तेच्या पयलीं बायक बीन न्हाणयतलें आनी मागीर जेवतली. सो ऑलमोस्ट हांगा रेडी करता. ते केन्ना पावतले खबर ना. ते जेवपाक पावना दिसता. ते जेवण भायरूच जेवन येता म्हणून हांवें सगळें म्हणजे आदी शंकर जिजू फ्रांसीस बीन. सो ऑलमोस्ट दाळ जाली म्हाजी. म्हणजे धबधबीत जालें मुगाचें न्हू. मुगाची जी दाळ आसता पळय मूग दाळ ते अशें धबधबीत केलें न्हू सारकें टेस्टी लागता. पण तितून बटाट गाजर बीन इल्लेले बॉयल करतना घालपाक जाय कुडके. अशी दाळ कशी न्हू पूण मातशें दाट कशें करपाक जाय. हे पळय अशें टायपून जाय. पूण कालोवपाक जेवपाकूय बरें लागता. इवन अशें चपातीच्या वांगडा सुद्दां खावपाक बरें लागता. मातशें आटून मातशें बॉयल करून मातशें अशें दाट कशें केलां धबधबीत. सो ऑलमोस्ट जालें रेडी म्हाजें. टोमाट कांदो तळशिला फोडणी मारला आनी बॉयल करतना मुगाची दाळ बटाट आनी गाजर घातलेले. तुमी जाय जाल्यार फ्लावराचें कुडको हें करूंक शकता. सो चल हें करता जेवणाच्या सायडीक करता आनी बायक न्हाणोवन घेता. बायचें उदकूय रेडी आहा तापोवन. सो म्हजें आतां नॉन वॅजाचें जेवण जालें रेडी. म्हणजे खतखतो आयलो म्हणजे आयज कडी न्हू म्हाजी सुपर लागतली. फ्रांसीस जेन्ना विडियो पळयतलो तेन्ना म्हणटालो आवय आपले फेवरेट कडी म्हणटालो. ताका सुंगटांच्या कडेक बिमला भेंडे बीन घालून आवडटा. खूब दिसांनी म्हणजे बिमला जाताली पण हांवें घालूंकूच नासलें. सुंगटांच घेवन आसलें. सो आज हांवें स्पेशल केला थोडी सुंगटांची आनी वयल्यान ही बरी मानशेची सुंगटां ती बरी जातली सारकी टेस्टी. आनी भेंडेय घातला आनी इवन पळय बिमलाय घातला. सो कडी हांगा शिजली आनी हांगा आमचे शेवटाळे 2 फूल आनी 2च पीस हांवें बांगडे घातला की हे आहा म्हणून. सो जेवण जालें. खतखतो येता म्हणजे हांगा जालें बायक फोन येता. बायक न्हाणोवपाचें कितें करपाचें तें पळयता. पळय जाय पळय बाय हांगा न्हिदले गे. बाय आईच्या मानेरच न्हिदले. चल आसूं तर बाय न्हिदले. सो आमी जेवण घेता आनी बायक न्हाणोवपाचें मागीर प्लॅन करपाचो. म्हाजी आनी एक पार्सल येतलें हांगासर एमेझॉनाचें तें ओपन मागीर करता. चलो बॅटरी लो आहा म्हणजे चार्जिंगाक लावचो पडटलो. बाय न्हिदला म्हटलं आमी जेवून घेता बेगीन मागीर केल्यार बरें दिसता. बायक न्हाणोवपाचें प्लॅन. बाय यो हे बेगीन ना एका पळय कशें केलां हांवें. बाय आं यो आमी जेवतालीं म्हटल्यार बाय न्हिदलेले. बाय उठले की आईन तेका आईनूच आयज तेल लायलें. हांव कशें लायतालें एका आयज आईनूच तेल लायलें आनी न्हाणयलें बीन तेका. हांव कशें पळय टायर्ड टेस्ट जालां. म्हाका न्हांवपाक जाय. आई न्हांवपाक येता. आई वयतलें म्हणटाली आतां. सो आई न्हांवन रेडी जावन बीन वचपाचें आहा. बायक न्हाणयलें आनी हांवें न्हू तेका हें लायतालें काजळ लायतालें पळय 2 कशें लावपाक दिना तरी पण हांवें तेका अशें धरून लायलेलें 2 टिपक्यो कशें लायल्ले पळय तेका. बाय पळय गो हांगा पळय गो मातशें. बाय हांगा पळय गो मातशें. बाय हांगा पळय पळय कशें केलां. कशें आहा पळय अवतार तेजो. बाय हांगा पळय पळय सगळें कितें धरून वयता त्या कांकणांनी खावंक सोदता आतां. तेका हांगाच हांवें सकयल न्हिदयलेलें. ते कपडे काडूंक जाय पुसलेले बीन सगळें आहा थंयच उडयलां.
सो पळय अशी नाटकां करता हेज्या फाटल्यानूच रावचें पडटा पळय अशें हे आतां तेजें हांवें अशें हे धांपून दवरलेलें की भायर सगळें काम चल्लां न्हू सगळें डीग करता सगळें मातयेचें बीन डस्ट जाता सगळें सो एक्चुली पयलीं सुद्दां हांवें तें अशें धांपून दवरलेलें आतां पळय असलीं नाटकां चल्ला तेजी आनी कितें फायदो धांपपाचें आनी पळय आतां कितें करता तें ताका कितें कळटा आनी कितें करूंक सोदता खबर ना आतां तें बेश्टें आतां तेंपा टायमींग आतां सद्या पॅम्पर घालता न्हाणोवन ताका घालता हांव केकी न्हाणयलें की एक 1 hour तर न्हिदता मातशें पूण आयज मातसो लेट जालो उदय न्हिदलेलें तें आतां न्हिदचें ना तर पण हांवें ताका घातला की केन्ना न्हिदतना तें मागीर वलें जालें की मातशें उठता केन्ना तेजें आहा पॅम्पर हेजें कपड्याचें पूण केन्ना सारकें जावना सायडीसून येता जाल्यार मागीर उठोंक सोदता तें हितून मातशें एक 1.5 वर न्हिदता मातशें तें कितें 1-2 पीन मातशें हें जाता 2-3 पीन सो हें सुशेगाद उरता न्हू मातशें तर पण 1 वरान तेजें हांव चेंज करतलें उठलें की आतां न्हिदचें ना तें आतां खेळपाच्या मुडार आहा कितें कितें करता तें तुका कपड्याचेच घालूंक जाय आसलें बाबा डायपर आतां तूं आतां न्हिदना ताचो पावडराचो डबो हाडूंक सोदता पळय सगळें काम जालें पूण हांवें कपडेच घालूंक ना म्हाका म्हाजें शुगर तापयतलो पळय सारको जावना कॅमेरा मातशें डल जातालें पसून आनी कॅमेरा वायपूच करूं भायच्याच फाटल्यान बशें पडटा कपडे सगळें जालें म्हळ्यार सांज जाली आतां आमची आयज ताका लेट न्हाणयलें आयज 4 जालीं न्हाणयता म्हटल्यार बाय हे पळय कितें करता ट्राय बसपाचें ट्राय करता दिसता पडटा जायना आजून ताका बॅलन्स जायना आतां तूं न्हाला मुगो आनी खंय लायता गो बाय खंय लायता गो ए बाय नाला मरे तू कुशा गेला मरे यो हे बाय कॅब घे बायक कितली खेळणी हाडू कितले म्हणजे टॉयज म्हणटा खेळणी म्हणजे कितले टॉयज हाडू कसले पूण ताका न्हू खंयचे पावडराचो डबो जाय खंयचे आनीक कितें जाय तशेंच कितें ना कितें जायूच ताका आतां पळय पावडराचो डबो घेवन खेळटा चल यो चल अशें आई बीन रेडी जाली आई वयता आतां सो हांवूय बेगीन आईक दवरलेलें बाय न्हिदला म्हणून बायक हांगाच न्हिदलेलें बाय हांगाच न्हिदला सद्या सो आई वयता आईक दवरलेलें आनी हांव न्हांवपाक गेलो पास आतां जस्ट न्हांवन येयलो आनी आई वयता आईक ना लेट जातलो बरो काळो घातलो सो वयता मागीर तूं चल तर बरें लास्ट टायम हांवें ऑर्डर केल्ली सगळें फिनेल फ्रोट बीन कितें सो व्हडले बॉक्स येयल्ले सो तितून ते फिनेल बीन कांय दाखोवपाचें कांय ना पूण तेच्या भितर हांवें एक बायक हे बी ऑर्डर केल्लेलें सिलिकॉन बी हांव ताका नॉर्मल ते प्लास्टीकचे कशें आसता ते लायताले नाजाल्यार कपड्याचे बी सो आतां ताका रॉफ अशें लायतालें न्हू तेन्ना अशें कितें पडटा प्युरी बीन बरयता तेन्ना सगळें कपड्यांचेर पडटा आनी अशें लिक्वीड अशें स्पुनान लायता पळय अशें गळटा बिळटा सो हांवें हें पळयलेलें बी अशें स्पुनान अशें सो हांवें म्हटलें असलें पळोवया म्हटलें आनी हे रूल येवपाचें बरें येता आतां म्हाका एक बेबींचें कितें एक प्रॉडक्ट कितें घातलें आनी बरें एडजस्टमेंट आहा ताका ओके अशें लायलें जेवलें बिवलें ते हितून पडलें उडयलें मागीर सगळें कपड्यांचेर घालतालें एक बरें हितून कलर आसले एक ऑरेंज म्हणजे डिफरंट हेचे आसले प्रिंटेड आसले पूण कलर आसले एक ऑरेंज येल्लो ह्यो एक येल्लो ऑरेंज ग्रीन बीन अशें कितें आसलें तर हांवें येल्लोच ऑर्डर केलो हो मातसो बरो दिसताना म्हणून रूल येवपाचें आनी कितें सिलिकॉन मटेरियल भुरग्यांचें चडशें सिलिकॉन मटेरियल आसता सॉफ्ट बीन कांय जायना कितें तर बरें आहा काडलें उठयलें क्लीन केलें खंय वेल्यार सुद्दां बरें आपलें कपड्याचें हांव चडशें यूज करता कपड्याचें कितें परत यूज केलें ओलें जातालें परत कपड्यांकूय लागतालें सो बायचेच रिलेटेड कितें हांव यूज ऑर्डर करीत आसता येतालें आनी आनीक उदय बॉक्स येतलें हे म्हणजे किचनाचें इक्विपमेंट पूण हांवें सेपरेट घेतला कितें बायचो धाकटो ग्रायंडर धाकटो म्हणजे धाकटो मिक्सर जावं धाकटो बायचो कुकर बाउल प्लेट स्पून येयलो आसता सो ते सगळें ऑर्डर ते सगळें हांव हें करता तसो फ्रांसीस पूण आयले आसता ते सगळें कशें रे येयलें आतां येयला हांवें आतां कितें घेवन येयला रे
हा मग बोलो शंकर जालं येईल बाय न्हिदला आत्ता लाईट गेलेलो पण थंय न्हिदला ते काय न्हिदला पण हे करता करता भोवून करून सगळे सांजचे येयला म्हणजे पार्सल ओपन करताले बायचेच रे राजू बी नाही राहणार आवडले बाय ते स्टेप काढलेले आणि तसेच उरले कडचा अरे येईना खरे किती आवडला ते स्टँड कसलं स्टँड ताका धाकटें नांव लावपाचें फोनाक कशें दवरपाचें तेतून बायचे प्लेट्स जावं मिक्सर कुकर बीन सगळें सेपरेट दवरता दोनीचे किचनाचे बरें आहा न्हू धाकटुलें क्यूटशें आनी हें पळय हें पळोवना न्हू तुवें कितें हे बायक फीट करता पळय तेन्ना अशें स्पुनान बीन टप्पड पडटा पळय बीब हितून जेवण पडटालें धुवपाचें तें लागपा ना मरे ना हे बटन एडजस्ट ना एडजस्टेबल ओके चला चला तुम्ही फ्रेश जाय तेसर ओके सो जालें एका नॉब लावन घेता बरें आहा न्हू सो आमी फ्रेश जाता मागीर कंटिन्यू करता राव सरिता करतले कंटिन्यू चाव करू केला म्हाका जॅम येता मातसो हाड पडटा असं दिसता फ्रेश जाय आनी न्हिदा तुमी फ्रेश जावन कोण न्हिदता असं न्हिदता मागीर उठून फ्रेश फ्रेश जावन न्हिदा पयलीं न्हिदता मरे मागीर उठून फ्रेश जाता असं मागीर फ्रेश दिसतालो न्हू हें बरें आहा लागोंक जायना बरें हे चंपा आत्तां न्हिदला मातसो वगत जालो न्हिदता मरे तेजे बरोबरच मातसो तेज्या बरोबर चड फ्रेश बीन जा कितें तेज्या बरोबर कितें आदी कितें जालें आदी आसता तूं तापयता म्हणून टायर्ड 10 वरां ट्रॅव्हलिंग जॅम येता स्टेशनाचेर पावपाक गेला तर 10 वरां ट्रॅव्हलिंग म्हणटा ते म्हणटले आमी खंय अशें तशें जातलें खंय स्टेशनाचेर स्टेशनाचेर पावपाक गेला म्हणटा खंय तें सांगलें स्टेशनाचेर पावपाक गेला आनी मागीर तुमी खंय भोंवून बीन येतले म्हणून ओके बरें बाय बाय चल